कस्तुऱ्यांक जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यां भितर जुवांव बातिस्तावन व्हड दुसरो कोण उपजूंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां। तरी पूण सर्गींच्या राजान हेरां परस ल्हान तो ताचेवन व्हड जुवांव बातिस्त आयला तो काल ठावन आज पासून सर्गींचे राज नेट करून येता आनी बोळ करतात ते जोंबून घेयात। सगळ्या भाकणाऱ्यांनी आनी समोरतीन निरोप दिला तो जुवांव हे पर्यान आनी तुमी हे मात मानून घेतली जाल्यार येवचो आशिल्लो इलियास तोहोच आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें। बैबा भिणांनो जुवांव बातिस्त जावन आसा आदल्या आनी नव्या करारा मदें एक पूल कसो। आदल्या करारांतलो निमाणो भाकणार आनी नव्या करारांतलो पयलो प्रभादी। ताणें जेजूक लाक्षिल्ल्यान तयारी केली। जेजूक ताणें बोट दाखयलें। जेजू ताका वाखाणटा। सगळ्याक म्हूण ल्हान तो आपल्या जिवितांत सदांच ल्हान तो जालो देवा आनी मनशा मुखार। आमी ताची देख घेवची म्हूण जेजू आमकां सांगता। जो कोण ताचे भाशेन ल्हान जाता तो ताचे परस व्हडलो जातलो सर्गींच्या राजान। म्हणटकच सगळीं आमी ल्हानविकायेन जेवया। जुवांव बातिस्ताची आमी देख घेवया।